आमच्या पार्टीत गोंयांत इंडक्शन जाल्लें आसा ताका वेलकम करता. आणि आयचो हो विशय आसतो तो ज्या पार्टींतल्यान आमकां जॉयन जाल्या आरजी पार्टी ताकाय संबंदीत आसा. सो तोवूय ताजेर थोडो मागीर उजवाड घालतलो. हांव स्वता आजोसी मंडूर पंचायतीचो विलेजर प्रेसिडेंट सांतांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सी. आणि हो जो मॅटर आसा काल एक प्रेस कॉन्फरन्स आरजीचो सांतांद्रेचो आमचो MLA विरेश बोरकार हाणें घेतली. ताजे बरोबर तांचे लिडर तुकाराम परब आणि विश्वेश नायक हेय हजर आशिल्ले. आणि तांणी डिक्लेअर केलें की आमकां खूब तेंप कांयच खबर नाशिल्ली की ह्या पंचायतीन एकाच दिसा इतक्यो ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट 96 सर्टिफिकेट दिल्या. आपल्याक ते कांय जाणी कन्सल्ट करूना आणि तातूंत कितें तरी भानगड आसा अशें आपल्याक दिसलां. आपूण सरपंचा कडेन उलयलो, आपूण कन्विन्स जावना आणि ताका लागून आपलो आरजीचो सपोर्ट म्हणजे ते क्लेम करता आरजी तांकां भायल्यान सपोर्ट करताले अशें दाखयता खाता तो आमी फाटीं घेता. आतां हितूंतल्यान एक अशें कळून येता पयलें म्हणल्यार जे सुनील बाबान सांगता तशें की ह्या मॅटरान आरजीचो MLA विरेश बोरकार हो कंप्लिटली अनअवेर आशिल्लो काय कितें. आणि जेन्ना ही बातमी पयरूच एका लोकल डेलीन आयली ती बातमी वाचून जेन्ना गोंयभर खळबळ जाली ताका लागून आतां तेणी एक ह्या सरपंचाक बळीचो बकरो करून ताजेर सगळें हें घालून ताजेर सगळें खापर फोडून आपूण नामनिराळा रावपाचो प्रयत्न करता असो म्हाजो तरी आरोप आसा. कित्याक तें हांव तुमकां सांगता. एक म्हटल्यार हो जो प्रोजेक्ट आसा ह्या प्रोजेक्टाचो सुरवाती साकून हांव अपोज करतालो. म्हणजे आय एम द फर्स्ट आणि कन्सिस्टंटली त्या प्रोजेक्टाक अपोज करून ताजे बाबतींत सगळी म्हायती RTI जशें ते काल क्लेम करताले ताजे पयलीं हांवें हजारांनी पयशे मोडून RTI आणि सगळी म्हायती आणि कितल्योश्योच कंप्लेनी ह्या प्रोजेक्टाचे घातल्या. प्रत्येक ग्रामसभेक न चुकता हांव हजर आसून त्या ग्रामसभेन ह्या विशयाचेर हांव आवाज उठीत आसा. लास्ट 2 ग्रामसभांनी तर हेच जे प्रश्न आशिल्ले ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेटीचे ते हांवेंच रेज केले आणि ताजेर गांवान ग्रामसभेन अशें डिसिजन घेतलेलें की सद्या थंय वचून आमी इन्स्पेक्शन करुया आणि ते जे ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट दिल्यात त्यो खऱ्योच सारक्यो रूल फॉलो करून दिल्या काय ना ते कंप्लीट जाला काय ना हाजेर एक विजीट आतां जावपाची आसा. ती पंचायत म्हाका दिसता तयारी करताली, ते बाकीच्या कामान बिजी उरले. पूण जेन्ना हो सगळो विशय जालो आतां पोरुच्यान हे विशय चलता 2024 ह्यो ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट दिल्या 1 वर्स जालें अजून आमदाराक ही खबर नाशिल्ली ही म्हाका आश्चर्याची गोष्ट. आमच्या ग्रामसभेन जशें जालें बाकी कडेन पेपरार आयले. महत्वाचें म्हणल्यार असेंब्लीन हो क्वेश्चन आमचो आम आदमी पक्षाचो MLA क्रूज सिल्वा हाणें लास्ट असेंब्ली सेशनान क्लियर विचारलें की सांतांद्रे गांवांतली आजोसी पंचायतींतले सर्वे नंबर 8/1 हातूंत तुमी फाटल्या 2-3 वर्सांनी कितल्यो ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट दिल्या आणि तो जो डेटा आमकां मेळ्ळो त्या डेटाच्या आदारान हो जो लोकल जो रिपोर्ट आयलो लोकल मिडियाचेर जो रिपोर्ट आयलो तो त्या म्हायतीचेर वापर करून तो आसा. म्हणजे असेंब्लीन सुद्दां जेन्ना आन्सर इज अवेलेबल MLA जो आसता तो जेन्ना असेंब्लीन तयारी करता तेन्ना ताणें सगळे प्रश्न पळोवपा जाय, दुसऱ्यांनी कितें विचारलें तें पळोवपा जाय. खास करून आपल्या मतदारसंघाच्या बाबतींत दुसऱ्या आमदारांनी कितें जर प्रश्न विचारला जाल्यार तेवूय ताणें स्टडी करपा जाय. म्हणजे 3 म्हयने जाले आतां जर आमदारान हे असेंब्लीतले प्रश्न आपल्या मतदारसंघातले जर स्टडी करून तो करता कितें हो आमचो प्रश्न आसा. इतको डिटेल आसा म्हणजे ती फायल एक्चुअली व्हडली आसा ती डावनलोड करची पडटा, ती स्टडी करची पडटा. तातूंत जे फर्स्ट लिस्ट आशिल्लें तातूंत ही सगळी नांवां आसात 96 आनी तितून कितें आसा की ही जी मेगा प्रोजेक्ट म्हणजे कोणाक दिल्या हो एक व्हडलो प्रोजेक्ट आसा. सर्वे नंबर 8/1 हो 3.5 लाखाचो एरिया. हितून प्रायव्हेट फॉरेस्ट आशिल्ले, बाकीच्यो कितल्योश्योच तातूंत इल्लिगलिटी जाल्या. हो व्हडलो विशय आसा तो मागीर उलयता हांव. आयज एक पॉलिटिकलीच उलोवचें पडटलें. हितून सगळे रुल्स TCP, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट, रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट, पंचायत डिपार्टमेंट, लोकल पंचायत जी पयली दुसरी पंचायत बॉडी चलयताली तांणी सगळ्यांनी मेळून हातूंत मोठें करप्शन केल्लें आसा. एनवायरमेंटल डॅमेज केल्ली आसा. प्रायव्हेट फॉरेस्ट आशिल्ले थंय स्टेट एनवायरमेंटल इम्पॅक्ट असेसमेंट ऑथॉरिटी हांचो जो रिपोर्ट तांणी घेतला
तेजे कंप्लीट व्हायोलेशन जाल्लें आसा आनी म्हाका ते ग्रामसभेचें इन्स्पेक्शन जावपाचें आशिल्लें त्या दिसा आमी ते सगळे स्टडी केल्ले ते इन्स्पेक्शनान आमकां चॅक करपाचें आशिल्लें की हे सगळे तेणी फॉलो केला काय ना फक्त इन्स्पेक्शनाक रावतले हेजोच अर्थ हो सगळो विशय आमी फॉलोअप केला हांवें स्पियरहेड केला पूण आमदार जेन्ना म्हणटा की मदीं मदीं आपणे थंय एकदां डॅब्रीज उडयली कुशीक कोमुंदाज आसा हेजे कन्स्ट्रक्शनाचे सगळो कोयर ताणी थंय उडयलो तो हांवें पॉयंट आवट केलो मागीर तें इन्स्पेक्शन जालें तो असेंब्ली चलतालो म्हणून ताणें ते असेंब्लीन ते रेज केलो इन्स्पेक्शनाक हांव थंय हजर आशिल्लो आनी तेन्ना ताणें ते अश्युरन्स दिल्ले की आमी खरेंच त्या कंपनीन अश्युरन्स दिले की ही माती आनी हे फातर आमी उडयल्या ते आमी काडटा ते 2 वर्स जाले 23 मे जुलय 23 उडयले अजून काडूना ताका पयर पंचायतीन जेन्ना ही बातमी येवन पयर पंचायतीन ताका लेटर दिला कोमुंदादी की तुमच्या जाग्यान ह्या कंपनीन जे सामान उडयला ते तुम्ही काडपाची व्यवस्था करा कित्याक आमी इन्स्पेक्शनाक येतले अशें आसतना हो जो सरपंच आसा सरपंच हो जेन्ना एक्चुअली इलेक्ट जाल्लो तो आरजीच्या कॅन्डिडेटाक डिफीट करून निवडून आयलो पंचायत इलेक्शनाक प्रशांत नायक यंग भुरगो काम बरो करता ताका आरजीचे 3 मेंबरांनी सपोर्ट दिवन ताका सरपंच केलो इमेज ताची तशी बरी आसा सगळे कडेन बाकी लोकूय एडमायर करता हो जो एक इशू जालो तातून घडये तोवूय इन्वॉल्व आसतलो वा ना आमी नकळो अजून त्याची इन्क्वायरी जावपा जाय पूण हेतून खूब मोठी मोठी प्रस्तां इन्वॉल्व आसतली आनी हांवें अशें आयकलां की पंचायत डिपार्टमेंट ताकडल्यान डायरेक्ट प्रेशरायज करून तांकां एका दिसान ह्यो ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट दिवपाक लायल्यात आनी त्यो दितना खूब फेरफार जाला ते डॉक्युमेंट सारके ना थंय फॅक्च्युअल मिस्टेक्स आसा आनी जो डेटा पंचायतीन दिला एलएक्यू म्हणून तितूनय थोडी मिस्टेकी आसा म्हणजे कितें जालें की 7 मार्चाक जेन्ना तेणी एप्लिकेशन दिले 11 मार्चाक पंचायतीन ते आपल्या मिटिंगेन घेतले आनी मागीर थोड्या दिसांनी इन्स्पेक्शन केलें आनी मे म्हयन्यान ताणें त्यो सगळ्यो ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट दिल्या आतां जेन्ना एक कंपनी 87 काय 90 कितें फ्लॅटाचें एप्लिकेशन दिता तेन्ना तांकां ताणी बरोबरूच त्यो एनओसी दिल्या पूण त्यो दितना इन्स्पेक्शन सारकेलें काय ना हो म्हत्वाचो प्रश्न आशिल्लो आतां तें जर सोडून आमी आज आरजी आज कितें करूंक शकता की आपूण हितूंतल्यान कुशीक आमी हे कांय नकळो पूण हांवें जशें तुमकां सांगलां की ईच एंड एवरी स्टेप कितलोसो चान्स आशिल्लो आनी हे आमदार चडशे मतदारसंघाचे हे जे असले इश्यूज असतात जे आरजी आपूण म्हणटा की आमी गोंयकारांचे रक्षण करपा आसा गोंयचे जमनी वाटोवपा आसा कितलेशेच प्रोजेक्ट कुडका बांबोलीम तर आतां आमी जे 2-3 प्रोजेक्ट हातांत घेतले थंय मागीर आमदार आयलो ते येवपाकूच जाय ताणें पूण तशेंच 7-8 प्रोजेक्ट कुडका बांबोलीम चलता पाळे पंचायतीत चलतात नेवरा जे स्वताचो खुद्द गांव विलेज पोरकाचो थंय आसात मेगा प्रोजेक्ट हे सगळ्यांचेर अजूनय केन्ना आवाज ताणी उठोवना आनी ताका लागून जेन्ना हांवें आजोसी मंडळाचे 2 मेगा प्रोजेक्ट हो एक दुसरो एक आसा तोवूय फाटीं पेपरार घातला ताका थंय एका रानान एक घर बांदून ताका ईएचएन नंबर दिला तो एनेबल हाऊस नंबर म्हणटा तो आनी ताका 3 फेज कनेक्शन दिला पॉवरफुल 3 फेज कनेक्शन स्पेशल लायन 20 काम्याची होवूय मॅटर आसा हे मॅटराचेरूय अजून कित्याक होगी आसा म्हणजे आमी जेन्ना हे मॅटर काडटात प्रेसान येता ते नोट करुना आमदारान आनी तो ह्या बाबतींत उलोवंक सोदिना काय तितून ते सगळे इन्वॉल्व आसात हो प्रश्न आसा आनी ताका लागून आरजीची आयची भुमिका जी तो सरपंचाक कुशीक काडून आमी ताजो सपोर्ट काडून घेतलो हे जे ताणें स्टेटमेंट केला हे बेजबाबदार आसा कित्याक ताणी ते जाणा जावन घेवन आयले की ते मॅटर कितें तितून कोणाचो गुन्यांव आसा हांवें आरोप केलो की हे जे आसा तुमी ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट दिल्या पण आय हॅव नॉट सेड दॅट सरपंच ओनली इज रिस्पॉन्सिबल फॉर इट थंय इन्स्पेक्शनाक कोण आशिल्लो थंय कोणाची सायन आसा आनी ते मॅटर खंय खंय पावले हे सगळें पळोवपा जाय आनी मागीरूच ताणी कितें तरी घेवपा जाय आशिल्लें पूण ताणी जे डिसिजन घेतलां ताजे वयल्यान आरजीच्या सपोर्टरांक म्हाका दिसता एक ही धोक्याची सूचना आसा की जेन्ना आपल्या आंगार कितें येता तेन्ना हे लिडर तुमकां कुशीक उडयतले आनी तुमकां एक्टीव उडयतले आनी तुमी मागीर तुमचो बचाव करचो पडटलो आतां हांव नकळो बाकीचे 3 मेंबर जे आरजीचे आशिल्ले तांणी अजून विड्रॉ केला काय ना सपोर्ट जरी लिडरांनी अनाउन्स केले हांव आजोसी मंडूर गांवच्या लोकां कडेन कालच्यान उलयत आसा तांचे सगळ्यांचे म्हणणें आसा की ही जी पंचायत बॉडी चालू आसा हे नवे आसात तांकां थोडो चान्स दिवया 1-2-3 मिस्टेकी जर जाल्यो जाल्यार त्यो कश्यो सुदारपाच्यो आनी तो म्हाजो अप्रोच तोच आसा हांव तांचे बरोबरूय काम करता तांचे विरुद्धूय कितें आसा तें सांगता पूण आमी हे मेळोनूच करपा जाय पूण आंग झटकून न्ही जर बरोबर रावन काम करून नाल्यार दुसऱ्या विरोधकांकूय हो चान्स पडटलो आनी त्या पंचायतीचे परत वाटोळे जातले हेजे पयलींची जी पंचायत बॉडी आसा
ती ह्या कामान चड घुसपल्या तांचेर अजून कोणेच एक्शन घेवना. तांणी इतको भ्रष्टाचार ह्या प्रोजेक्टाच्या बाबतीत केला की कोट्यावधी रुपयाचो भ्रष्टाचार केला आणि ताका सगळ्याचीच फूस आशिल्ली इन्क्लुडिंग गव्हर्नमेंट. आणि लास्ट हांव जो मुद्दम आरोप करता म्हणजे ह्याच इन कंटिन्युएशन विथ दीस की आतांच्या सरपंचाचेर जशी आज हे सगळे जाण तुटून पडल्यात. जर तुम्ही पळयत जाल्यार पयलींचो माजी सरपंच आज तो पंचूय ना त्या सरपंचान ह्या प्रोजेक्टान एक फ्लॅट आपल्या नावार फ्री करून दिला. माझे कडेन डॉक्युमेंट्स आसा हांव तो आज सांगूंक सोदिना कोण सरपंच आणि खंयचो फ्लॅट नंबर हे सगळे माझे कडेन डिटेल आसा. म्हजो आरोप आसा की हो आज सरपंच जो आसा ही वॉज डिफिटेड लास्ट टायम आज तो बीजेपीन आसा. सो बीजेपीनूय हे सगळे असले प्रकार खपतात हे तुमी सगळे जाणात. पूण हेवूय सोदून काडचें पडटलें. त्याच बरोबर ह्या कंपनीचेर कितल्योश्योच कंप्लेनी आसात. थोड्यो सब ड्युटीज आसा म्हणून हांव उलोवपाक सोदिना पूण स्टॅम्प ड्युटी इवेशन, रजिस्ट्रेशन फी इवेजन, जीएसटी इवेजन हे सगळे प्रकार ह्या कंपनीन एग्रीमेंट सारखे ना. रेरान ह्याच्यो कंप्लेनी आसात आणि ताका लागून हे एक व्हडले स्कॅम आसा. आणि हो जो मॅटर आशिल्लो ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट हो माझ्या ह्या सगळे स्कॅम भायर काडपाच्या प्रयत्नांतलोच एक भाग आशिल्लो. ताजेर आरजी आपूण कुशीक लावंक सोदता आणि ते जर तेजे फुडलें जर सोदून काडपाक सोदता वी वेलकम देम. तांणी करचें, डेटा काडचो. डेटा एक्चुअली ऑलरेडी अवेलेबल आसा. तुम्ही आरटीआय बी मागपाची गरज ना. ऑलरेडी ह्यूज डेटा इज अवेलेबल ऑन असेंब्ली पोर्टल. तुमकां सुद्दां सगळ्यांक तो उपलब्ध जातलो कित्याक ती व्हडली फायल आसा. पूण तुमी तो पळोवचो आणि ताजे वयल्यान ह्या प्रकरणाची स्केल कितें आसा तुमकां कळटली. आणि आरजी इतके दीस मूग गिळून कित्याक वगी रावले हो प्रश्न म्हाका दिसता लोकांनी तांकां विचारपाची गरज आसा. आणि हाज्या वेळी हांव चड फुडले गोश्ट श्रीकृष्ण परवाक उलोवपाक हांवें सदांच हांव ह्या विशयाचेर हांव चड उलोवपाक सोदना. एक स्पेसिफीक एक 2-3 पॉयंटूच उलयता आणि हांव हे इशू हांव एक तुमच्या खातीर ओपन सोडटलो की तुमी पळयलां आसतलें की खंयचो इशू जालो, कितें जालें, गोंय वाचोवपाचो प्रश्न येयलो, कसले एनवायरमेंट वाचोवपाचो विशय येयलो की सदांच अशें दाखयलें जाता की फक्त रेव्होल्युशनरी गोवन्सूच वचोंक शकना आनी कोणूच वचोंक शकना. तेंचो आमदारूय हांगा सद्या आमच्या गोवा एसेंब्लीन आसा. आमदार आसा सांतांद्रे. आता सांतांद्रे मतदारसंघान सांतांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीनूच जर कितें इशू जाता आणि तो इशू जर तो आज म्हणटा की आपल्याक खबरूच नासले आणि अशे पंचायतींतल्यान ज्या पंचायतीचो सरपंच तेजो सपोर्टेड बाय ते पंचायतूच सपोर्टेड बाय तेजी त्या सरपंचाक सपोर्ट करपा खातीर जशें रामराव सरान आतां सांगलें की तो सरपंच आसा तो दुसऱ्या पार्टीन इलेक्ट जावन आरजीच्याच एका कंटेंडराक डिफीट करून तो सरपंच त्या इलेक्ट जाल्लो. त्या मनशाक आरजीच्या 3 पंचांनी तेका सपोर्ट केलो आणि तेका सरपंच केलो. जी पंचायत आमदाराची आसा त्या पंचायतीन येदो व्हडलो इशू जाता. इतले अशे ऑक्युपन्सी विदाउट हे दिल्ली वता आणि तो आमदार म्हणटा काल येवन की आपल्याक खबरूच नासली. हो खरोच क्वेश्चन मार्क आमच्या गोंयकारांक खातीर आसा. तुमकां दिसता की एका आमदाराक आपले सपोर्टेड पंचायतीन असले कितें इशू जाता ते खबर आसचें ना. आनी जर खबर ना जाल्यारूय क्वेश्चन मार्क. कित्याक इतलो सुशेगाद कसो रावपाक शकता एक आमदार जेन्ना बीजेपी सारकी इतली व्हडली पार्टी हांगा सगळे आमचे डोंगर सोंपयत चल्ला आनी तेच तुमी प्रत्येक भाशणांत उलयता आनी तेच तुवें फाटल्या दिसांनी एका व्हडल्या प्रोजेक्टाचे ओपोजीट हे करतानाय केलें. तेन्ना तुमकां तेन्ना ते वाचत तुमकां खबर ना की बाबा अशें हांगाय जालां. तेन्ना तुमी हो डेटा पळोवपाक वचूंक ना. हो आतां जर तो म्हणटा खबर ना तेका याद करून दिता. हांव परत एकदां याद करून दिता हो इशू नवो न्हू. हो इशू कितलीशीच वर्सां जाले आजुशी मंडळचे लोक जर रामराव सर आसा आनी बाकीचे थंयसरले लोक कितलीशीं वर्सां जाले हो इशू घेयत आसा. फाटल्या जेन्ना असेंब्ली इलेक्शन जालें तेन्ना आमच्या आमदारान क्रूज सिल्वा हाणें हो एलएक्यू घालून हे डेटा सगळो मागलेलो. तो डेटा सगळ्यांक अवेलेबल आसा. हो विशय ताणें आपल्या एसेंब्लीन सुद्दां जेन्ना क्वेश्चन हे काडपाक मेळटा तेन्ना तेणें हो क्वेश्चन रेज केलो. तेन्नाय ते उलयले आनी मागीर हे जेन्ना ग्रामसभा जाली एवरी ग्रामसभेन हो क्वेश्चन रेज करता जाल्यार तुका केन्नाच कळूंक ना की बाबा हो क्वेश्चन आपूण रेज करपाक जाय. खबर ना म्हणटा हें चुकीचें. सो हांव खरोच क्वेश्चन मार्क सोडपाक सोदता गोंयकारां खातीर की चिंता की हे दाखयताय करताय आनी आतां ह्यान फुडें तुमकां सगळें कळटलें. जशें सरान म्हटलां पळय
आम्ही हेजेर सगळो डेटा कलेक्ट केला आसा फुल आरटीआय मारून तुमकां आरटीआय मारपाचे कारण मनोजकूय सांगता आरटीआय मारू नाका इलेक्ट्रॉनिक डेटा आसा घे वाच तुकाय कळटलें की तुज्या खंयच्या पंचान तेजेर रेझोल्युशनान सायन मारलेली आसा खंयच्या पंचान तेका ओपोज केल्ले आसा सगळें तुमकां कळटलें आनी गोंयच्या लोकांकूय कळटलें आनी जेन्ना म्हणटा की पळय तूं आपूण सपोर्ट काडून घेतलो पंचायतीचो कापास्तर आसा तांकां रिजायन करपाकूय लाय कित्याक ते सरकारान आसा आतां एक सपोर्ट तूं काडलो बरोबर आसा सरपंच तो आसा काय ना म्हटल्यार तेणी जे 3 पंच आसा तेंच्यांनी तो सपोर्ट विथड्रॉ केलो सरपंच चेंज जालो नो कॉन्फिडन्स मोशन येयले थंय ना हे क्वेश्चन मार्क घेवन हांव तुमकां गोंयकारांक सोडटा आनी सांत लोकांकूय सोडटा आनी प्रेस मिडियाकूय सोडटा हेजेर मातशें इन्व्हेस्टिगेशन करा आनी आमचो रामराव सर हेच्या फुडें तुमच्या फुड्यान जी फूल फायल येदी व्हडली फायल घेवनूय तुमच्या फुड्यान सोदता रीच सर कितें आसा भितरल्यो त्यो गजाली सोडल्या सद्या आमी ओपन टू ऑल सोडटा फक्त वीथ क्वेश्चन मार्क की खरेंच हे गोंय वाचोवपाक येयल्या आनी गोंय वाचोवपाक येयले जाल्यार आपलो गांव वाचोवपाक शकना जाल्यार गोंय कितें वाचयतलें देव बरें करूं पंच कितले टोटल पंच 7 मेंबराची पंचायत आमची तातूंत सध्या 4 रुलींग फॅक्शन आसात 3 पूण एक अशें सगळे पंच बरोबर काम करता म्हणजे हांवें नोटीस त्या प्रमाणे केला जशें ते बीजेपी म्हणटाले वा आनी कोणी म्हणटाले सगळे बरोबर आसात आज मेरेन तरी अशें म्हाका तरी दिसता आनी आतां जर हे जर अशें जाय जाल्यार म्हाका दिसता तोडफोडीचें राजकारण ह्या आजूसीन पंचायतीन सुरू जातले आनी ते डॅमेजींग जातले गांवांत थोडी डेव्हलपमेंट कामां बी चालू आसात इन्क्लुडींग MLA फंडांतल्यान बी कामां चालू आसात पूण फुडें हांव नकळो हे जर तोडफोडीचें राजकारण सुरू जालें जाल्यार ताचो गंभीर परिणाम गांवाक भोगचे पडटले आनी ताका RGP जबाबदार आसा थँक्यू